नमस्कार. कालूच एक बातमी पळयली. आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत म्हणटा खंय की Goans must refrain from selling agricultural land. जेन्ना मुखेलमंत्री असली स्टेटमँट्स काडटा तेन्ना मुखेलमंत्री लोकांक आनी गोंयकारांक अशें सांगून दिवपाक सोदतात की चुकी आसा ती गोंयकारांची आसा, शेतकारांची आसा. पूण केस तशी ना. एक्चुअल जर रूट कॉज काडूंक वचत जाल्यार प्रॉब्लम आसा गव्हर्मेंटाचो, तुमच्या मिनिस्टरांचो, तुमच्या कॅबिनेट मिनिस्टरांचो आनी पॉलिटिशनांचो. तुमचो मेन प्रॉब्लम आसा. हांगासर तुमी तुमच्यो ज्यो मिस्टेक्स आहा, चुको आहा पळय, त्यो लोकांचेर धुकलपाचो प्रयत्न करचो न्हू. हांव तुमकां उदाहरणा सकट सांगता की चुकी तुमच्या गव्हर्मेंटाची, तुमच्या मिनिस्टरांची कशी आहा ती. फाटल्या दिसांनी एक गॅजेट पब्लीश केल्लेलें, खंयचें की चेंज ऑफ झोन करपाक खंय चेंज ऑफ झोनाचें गॅजेट पब्लीश केल्लेलें 8 जून 2023. हितून ओशेल गांवांत, बार्देस तालुकान, सर्वे नंबर 64/1 हांगासर कमीत कमी अरावंड 2,750 जागो, 2,750 स्क्वेअर मिटर्स जागो शेत जमनीचो काडून तुमी सेटलमेंटान घातलो. रिजनल प्लॅनान खंय क्लियरली बरयल्लें पॅडी फिल्ड्स म्हणून वीथ इरिगेशन कमांड एरिया. तुमी तो काडलो आनी सेटलमेंटान घातलो तुज्या मिनिस्टरान, टीसीपी मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे. आतां तुमी गॅजेटाचेर नांवां घालपाचें बंद केल्लेलें आसा. सो आमकां मातसो त्रास घेवन ते कोणाच्या नांवार आसा पळय तें सोदून काडचें पडलें. आमी जेन्ना फॉर्म 1 एंड 14 काडलो तेन्ना पळय जाल्यार नेम ऑफ the occupant जगलाक्स realty private limited म्हणून येता. ही कोण कंपनी ती आमी जेन्ना फायंड आवट करपाक गेले तेन्ना आमकां हें कळोन येयलें, ही कंपनी दिल्लीची, 2016 रजिस्ट्रेशन जालां आनी ह्या कंपनीचें मेन जें काम आहा पळय तें real estate activities with own or lease properties. हे कंपनी जी आसा तेजे डायरेक्टर्स जे आसा ते कोण, गौरव छाबरा आनी लोकेश छाबरा म्हणून आसा. तशेंच फाटल्या दिसांनी तुमी स्वता, म्हटल्यार basically IPB, investment promotion board, तेंचो चॅरमॅन तूं, फाटल्या दिसांनी हांवें एक व्हिडियो काडून कशें सांगलेलें की मोविन गुदिनोचो पॅट प्रोजेक्ट, जी कंपनी पुण्याची हांगासर येवन आमची शेत जमीन घेता, जी as per regional plan irrigation command एरियान आसा ती घेता, परचेस करता आनी तुमी तांकां चेंज ऑफ झोन करून दिता. जेन्ना हांगासर तुजे कॅबिनेट मिनिस्टर्स जे कोण हांगासर शेत जमिनी घेतात तांकां तुमी इन्सेंटिवायज करतात आनी तांकां लँड ऑफ चेंज करून दिता, चेंज ऑफ झोन करून दिता, लँड यूज चेंज करून दिता. हेजो अर्थ कितें म्हटल्यार कोण आतां स्कुलान जर कोण फटींग उलयता, कोण कॉपी मारता, जर तुमी तांकां प्रोत्साहन दिवपाक लागले जाल्यार मागीर कशें जातलें? तुमच्या गव्हर्मेंटान ह्या रियल इस्टेट कंपन्यांनी दिल्लीच्यान येवन किंवा पुण्याच्यान येवन किंवा आनीक खंयसरल्यान येवन, तेलंगनाच्यान येवं किंवा हैदराबादच्यान येवं, हेंच्यांनी जेन्ना गोंयान येवन शेत जमीन घेतली तांकां तुमी भाग पाडा शेत लावपाक. मागीर पळोवया न्हू गोंयान कितलेशे भायले लोक येवन शेत जमिनी परचेस करतात ते. तेंच्यांनी जेन्ना शेत जमीन घेतली तांकां पूर्णपणे अशें इंडिकेशन वचपाक जाय की गोंयान येवन जे कोण शेत जमिनी घेता तेंच्यांनी शेतूच लावपाक जाय. हें जेन्ना तुमी करतल्यात पळय तेन्ना हें सगळें थांबतलें. तुमी लोकांचेर धुकलून घालूं नाकात. आनी मेन प्रॉब्लम आसा, the I am very sorry to say that you are a very weak leader, CM Pramod Sawant. You are a very very weak leader. तूं लोकांक ब्लेम करता. तुजे कॅबिनेट मिनिस्टर हांगासर तुका चुट्टांचे सोरोप करून दाखयता, तूं भियाता आनी वयल्यान पिशांक पिपळ करून लोकांक दाखयता की तुमी शेत जमिनी विकचेले न्हू म्हणून. हांगासर तुजें leadership of is of prime importance. तुका तुजे कॅबिनेट मिनिस्टरांक सांबाळपाची कॅपेसिटी आसपाक जाय. विश्वजीत राण्याक तूं भियेता. नाजाल्यार ताका विचार न्हू, तुवें जेन्ना एग्रीकल्चरल हेजेर जेन्ना बील काडलें, लॉ केलो तुवें, तुवें फक्त रिजनल प्लॅनान जे पॅडी फिल्ड आहा म्हणून तितले पर्यंतूच कित्याक दवरलें? 114 पॅडी फिल्ड म्हणून मार्क्ड आहा. हेंच्यांनी फ्रॉडुलंटली रिजनल प्लॅनान पॅडी फिल्ड सॅटलमँटान दाखयलां तें रिवर्ट करपाक प्रोविजन कित्याक दवरूंक ना? कित्याक तर तूं भियेता त्या विश्वजीत राण्याक. तुका तेजे कडेन, तुका तो कंट्रोल जायना मनीस. तो तरी सोडुनूच दी, हांगासर मॉवीन गुदिन्हो तुका मुर्खान काडटा आनी तेजे पॅट प्रोजेक्ट जे मिनी इंडिया प्रोजेक्ट आहा, तुज्या चॅरमॅनशिपा खाली जे आयपीबी आहा तेजे कडल्यान एप्रुवल करून घेता आनी तूं लोकांक ब्लेम करता. You are a very weak leader आनी ताका लागून हे सगळे प्रॉब्लम चल्ला. तूं जर स्ट्रोंग आसलेलो जाल्यार विश्वजीत राणे हे चेंज ऑफ झोनाच्यान लाखांनी स्क्वेअर मिटर रियल इस्टेट लॉबीक कन्वर्ट करून दिवचो नासलेलो. I am sorry, sorry to say, पूण तूं लोकांक ब्लेम करनाका. The blame is entirely on you, your weak leadership. देव बरें करूं.